In a Konkani Riddles contest, today's presenter is Professor Cosma Fernandez from MES College. This is the Parkone contest, Parkone Kitete Sang. Professor Cosma has been teaching in this institute for the last 28 years. Professor Cosma has completed his PhD with his thesis on Picture of Govind society seen through Konkani theatres. He is also a folk artist and has his own Mando group called Goinchi Kirina, which has won the State Mando Festival for 4 continuous years, a record yet to be broken. He has also participated in theatres as an actor and singer. He calls himself a lover of Konkani language, Konkani researcher, Konkani writer and teacher, Konkani folk artist, etc., dedicated to promote Konkani in all spheres. Enjoy this 49th Parkone of the contest, Parkone Kitete Sang from Shikali Bio Crusaders. नमस्कार, हांव प्रोफेसर कॉस्मा फर्नांडीस, MES कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड कॉमर्स जुवारीनगर गोंय हांगा फाटलीं 28 वर्सां कोंकणी महाविद्यालयीन पावड्यार शिकयता. सद्याक कोंकणी विभाग मुखेली म्हणून हांगा वावुरता. हांवें तियात्रांत दिसपी गोंयच्या समाजाचें चित्रण ह्या विशयाचेर गोंय विद्यापीठाची PhD वा डॉक्टरेट जोडल्या. हांव एक तियात्रिस्तूय. प्रिन्स जेकब धरून नामनेच्या तियात्रिस्तांक हांव नेसलां. तेच भाशेन हांव एक लोक कलाकारूय. म्हजो मांड्याचो पंगड आसा जाचें नांव गोंयची किरणा. एक कोंकणी मोगी, कोंकणी रिसर्चर, कोंकणी शिकोवपी, कोंकणी लोक कलाकार, कोंकणी साहित्यीक आनी कोंकणी भक्त ह्या नात्यान वावुरतना कोंकणी विशीं कितें बरें घडटा थंय हांव सदांच आसा. पारकोणी फाटलीं कांय वर्सां आमी आयकत आयल्या. कोंकणीचें खरें दायज सामान्य लोकांच्या तोंडार दिश्टी पडटा. तांच्यांनी आमची कोंकणी भास सांबाळून दवरल्या. ही कोंकणी भास सांबाळूंक भोव करून चालते लोक वावुरल्यात. फाटले कांय म्हयने आमी पळयता पारकोणी भायल्या देशांतले लोक पारकोणी घालतात आनी खऱ्या अर्थान हेंच आमचें दायज. मोगाचें न्हू, जेन्ना चिखली बाय क्रुसेडर्स 2 वर्सां पारकोणी सर्त घडोवन हाडटा तेन्ना जिवाक खूब खुशालकाय भोगता. ह्याय वर्सा ते घडोवन हाडटात आनी आयचें हें पारकोणें तांच्यांनी मांडपाक म्हाका वेंचून काडलां. पूण देखून बाब सिरील आनी चिखली बायो क्रुसेडर्स हांचो हांव उपकारी. म्हजें एक सांगणें की हें पुस्तक रुपान येवंकूच जाय. तें पुस्तक रुपान काडपाक म्हजे वाटेन कितें आदार करूंक जाता हांव तयार. आनी बाब सिरिलान फुडाकार घेवन ताचें पुस्तक पारकोण्याचें पुस्तक जाता तितलें बेगीन काडचें. आनी आयज वेळ आयला तें पारकोणें घालपाक. आयच्या दिसाचें पारकोणें अशें. म्हाका मोडल्या शिवाय वापरूंक जायना. कितें तें सांग. परतून एकदां सांगता, आयकात. आयच्या दिसाचें पारकोणें. म्हाका मोडल्या शिवाय वापरूंक जायना. कितें तें सांग. तुमचे जापेक रावता. देव बरें करूं.